हरे कृष्णा. वापस तुम सर्वांक स्वागत करता. तुमको तशील मग के हे एक फेमस 4.7 भगवद्गीताचे यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानं धर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम्. देव कसं म्हणता, केदन केदन तेदन डिक्लाइन इन रिलीजन प्रॅक्टिस तेदन हांव अवतरिसिता म्हण तशींची आमगेल हे कलियुगांतू 5 वर्सां मागशी आमगे चैतन्य महाप्रभू अवतरण घेतिल आसता. तांगेले तांणी पूरा तांणी खंयचे कास्ट क्रीड अथवा ताका योग्य तेसकी ना ते कसं नाही पळयलें ना. तांणी सगळ्यांक हरे कृष्ण महामंत्र डिस्ट्रीब्यूट केलेले आसत. तशी आमी पयलीं 25th चैतन्य महाप्रभूले बर्थडे सेलिब्रेट केलेलो आसता. तुमकां तशींची गौरव पूर्णिमा दिवस पूर्णिमा दिवस. सो तशी आज आमी गौरव पूर्णिमाचे चैतन्य महाप्रभूले अंतू आजी आमी तांगेले पद सांगता ती. ओके, आमी भक्तवृंद. सो फर्स्ट आमी आपया दीपक प्रभूक आनी सार्वभौम भट्टाचार्यान बरयलें सची तनयाष्टकम ते सांगता ती. हरे कृष्ण प्रभू, दंडवत प्रणाम. Hare स्टार्ट Krishna करा. Mataji, हरे Dandavad Pranam. Thank you so much for the opportunity. शुरू करूयात ना? स्टार्ट करा प्रभू. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. उज्ज्वल वर्ण गौरवरदेहम् विलसित नीरवदी भाव विदेहम्. उज्ज्वल वर्ण गौरवरदेहम् विलसित नीरवदी भाव विदेहम्. त्रिभुवन पावन कृपयालेशम् तं प्रणमामि श्री सच्चिदानयम्. त्रिभुवन पावन कृपयालेशम् तं प्रणमामि च श्री सच्चिदानयम्. गद्गदान्तर भावविकारम् दुर्जनतर्जननादविषादम् भवभयभञ्जन कारणकरुणम् भवभयभञ्जन कारणकरुणम् तं प्रणमामि श्री सच्चिदानयम्. उज्ज्वलवर्ण गौरवरदेहम् विलसित निरवधि भावविदेहम्. अरुणाम्बरधर चारुकपोलम् इन्दुविनिन्दित नखचयरुचिरम्. अरुणाम्बरधर चारुकपोलम् इन्दुविनिन्दित नखचयरुचिरम्. जल्पित निजगुण नाम विनोदम् जल्पित निजगुण नाम विनोदम् तं प्रणमामि श्री सच्चिदानयम्. उज्ज्वल वर्ण गौरवरदेहम् विलसित निरवधि भाव विधेयम्. विगलित नयन कमल जलधारम् भूषण नवरस भाव विकारम्. विगलित नयन कमल जलधारम् भूषण नवरस भाव विकारम्. गति अति मंथर नृत्य विलासम् गति अति मंथर नृत्य विलासम् तं प्रणमामि च श्री सच्चिदानयम्. उज्ज्वल वर्ण गौरवरदेहम् विलसित निरवधि भाव विदेहम्.
चंचल चारु चरण गति रुचिरम मंजीर रंजित पदयुग मधुरम चंचल चारु चरण गति रुचिरम मंजीर रंजित पदयुग मधुरम चन्द्रविनिन्दित शीतलवदनं चन्द्रविनिन्दिता शीतलवदनं तं प्रणमामि श्री सच्चितनयम् उज्ज्वलवर्ण गौरवादेहम् विलसितनिरवधि भावविदेहम् धृतकटिदोर कमण्डलुदण्ड दिव्यकलेवर मुण्डितमुण्डम् धृतकटिदोरक मण्डलुदण्ड दिव्यकलेवर मुण्डितमुण्डम् दुर्जनकल्मषखण्डनदण्डम् दुर्जनकल्मषखण्डनदण्डम् तं प्रणमामि च श्रीसच्चितनयम् उज्ज्वलवर्ण गौरवादेहम् विलसितनिरवधि भावविदेहम् भूषणभूरज अलकावलितम् कम्पितबिम्बाधरवररुचिरम् भूषणभूरज अलकावलितम् कम्पितबिम्बाधरवररुचिरम् मलयज विरचित उज्ज्वलतिलकम् मलयज विरचित उज्ज्वलतिलकम् तं प्रणमामि च श्रीसच्चितनयम् उज्ज्वलवर्ण गौरवादेहम् विलसितनिरवधि भावविधेयम् निन्दित अरुण कमलदल नयनम् आजानुलम्बित श्रीभुजयुगलम् निन्दित अरुण कमलदल नयनम् आजानुलम्बित श्रीभुजयुगलम् कलेवर कैशोर नर्तक वेशम् कलेवर कैशोरानर्तकवेशम् तं प्रणमामि श्रीसच्चितनयम् उज्ज्वलवर्ण गौरवादेहम् विलसितनिरवधि भावविदेहम् त्रिभुवन पावन कृपयालेशं तं प्रणमामि च श्रीसच्चिदानय जयो गौरानीताय जय गौरानीताय गौरानीताय जय गौरानीताय जय पंचतत्वा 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 जय पंचतत्वा जयो जय प्रभुपाद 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 जय जय प्रभुपाद निताय गौरा हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण प्रभू. ट्रान्सलेशन सांगता ना प्रभू. हरे कृष्ण. हाँ हरे कृष्ण। डायरेक्ट जिस्ट एक सांगता మరి ప్రతి ఒక్క స్టాంజా सांगना जनरल जावनंक सांगना प्रति लाइन अंतू सची तनय सच्ची माताले उताक आम्ही नमन करता सची म्हणून लास्ट स्टांजा प्रति बारंबार प्रणाम करता सची आणि प्रति एक स्टांजा अंतू चैतन्य महाप्रभूले नंगे फीचर्स वर्णन केला अंतू
सुरेख कसा म्हणला म्हणा उज्ज्वल वर्ण तांगेले बॉडी फुल रेडियंट जावन म्हणल्यार उज्ज्वल जावन असं आणि कंची कलर असं मोल्टन गोल्ड कांचन वर्ण सुवर्ण वर्ण कलर जावन असं तांगेली बॉडी आणि तांगेले बॉडीन तांणी वेरियस मूड्स एक्सप्रेस करता असाची म्हणल्यार ती राधा भाव आशिल्ली निमित्ती राधा राणीले विंगड विंगड एक्स्टॅटिक मूड ट्रान्सेंडेंटल जावन आशिल्ले दिव्य जावन आशिल्ले खंयची खंयची मूड तांणी आस्वादन करता आसतली ते एक्सप्रेस करता आसता तांगेले बॉडीन दोन्हीचे त्यांनी जोर जावन हरे कृष्ण मानचा त्यांनी सांगताना कसं जातं म्हणाले आमगेला अनर्थ आशिल्ले बॉडीन आमगेनंतर कसं अनर्थ आसली ते पुराय धांवन वता चैतन्य महाप्रभून जप संकीर्तन केलं निमित्ती आमगेल भारतांत आशिल्ले पुराय अनर्थ धांवन वचून आमकां देवाल वेरी एक प्रेम आमगेलन डेवलप जाता मागीर देवाले चैतन्य महाप्रभूले outer garments म्हळ्यार तांणी घाल्लेले वास ते अरुण कलर आसा इथे म्हळ्यार संन्यास जेलो निमित्ती सॅफ्रन कलर तांणी गार्मेंट्स घाल्ला आणि तांगेले तोंड फुल रेडियंट जावन आसा म्हळ्यार प्रज्वल जावन आसा तांगेले हाताची नांगकुट चंद्राले हाका कंपेर केला इथे म्हळ्यार तितले कूलिंग बीम्स येता तांतू आणि शायनिंग येता आसा कळ्ळा मागीर तशी तांगेले एक राशी तांणी कोणाक कोण तांकां पळयतकीर तांकां भारी संतुश्ट जाता मनांत खुशी जाता आणि तांगेले हृदय परिवर्तन जाता मागीर तांगेले बॉडी ट्रान्सेंडेंटल जाल्या निमित्ती मस्त अष्ट सात्विक विकार जावन विंगड विंगड ट्रान्सफॉर्मेशन जाता हे राधा भाव आस्वादन करतना तद निमित्ती कोण ते पळयतकीर आनी तांगेले दोळ्यांत केन्नाय आशू पूर्ण जावन आसता ते म्हळ्यार तांणी आलोचन करता श्री कृष्णा विशय जाल्या निमित्त तांकां बारी एक भावूक जावन आसताची तांणी मागीर तांगेले कांती चंद्रमाक कंपेर केला चंद्राक कंपेर केला जाल्यार चंद्राले कशी मस्त मस्त वांट्यान चड आसा ते म्हळ्यार चंद्रा जाल्यार आमी ब्लॅक स्पॉट्स म्हणटाची सकलंक जावन आसा जाल्यार चैतन्य महाप्रभू कांती अकलंक जावन आसा तांगेले स्पॉट्स ना मागीर तांगेले तांणी कसं करता संन्यास जेलो निमित्ती केन्ना एक कमंडलो कॅरी करताची उदका पॉट आणि एक दंड कॅरी करता ते दंड कॅरी करचे पडयल्यार आमकां ते आमगेल्यान अनर्थ धांवन वता ते दंडाचे एक नमूने आमकां बिश्टाचार म्हण आशील मणके आसता जाल्यार ते पळयल तक्षणाची आमगेल्यान तशी पुराय अनर्थ पुराय धांवन वता मागीर तांगेले आंग फुल्ल चंदनांतू घालून आसताची आणि तांगेले तिलकय गंधाचे तिलक आसता तांगेले आंगांतू आणि तांणी नेलांतू उरलेले निमित्ती तांगेले आंगांतू डस्ट आसता तशी म्हळ्यार ते सात्विक विकारांतूच ते येता तांगेले तोंडांतू बिंब फ्रुट्टा मणकेची एक रेड्डिश कलर तांगेले लिप्स आसता ते पळयल तक्षण जनाक बारीक खुशी जाता भक्तांक आनी तांगेले हार्ट परिवर्तन जाता कसं लास्टाक म्हळ्यार तांगेलो दोळो कमल दळाल म्हणकी आसा आणि जस्ट कमलाक कंपेर करूं जायना मिलियन्स ऑफ कमल एक पंत तुम्ही हाडल्यार कशी आसली ताका ते तितले डिफीट करचे तितले पशी ताजे पशी कितली वणट्यान तांगेले दोळ बारी चंद आसा आणि तांगेलो हात आजानुलंबिता तांगेले हात तांगेले पायाचे निजाच पशी चड एक्सटेंड जाता देवाल गुण ते मागीर तांगेले पळयले निमित्त तांगेले ड्रेस पळोवन तांगेले डान्स पळयल्यार आमकां आमगेले बारीक खुशी जाता आणि हे इतले पुराय क्वालिटीज अशी निमित्ती सार्वभौम भट्टाचार्यान व्हडलेसून वारंवार जेवन सच्चिनंदन चैतन्य महाप्रभूक प्रणाम करता सच थँक्यू माताजी हरे कृष्णा थँक्यू दीपक प्रभू भारी चंको सांगले आणि आम्ही मथुरा मातून सांगेन मग वी आर ऑल ब्लेस्ड टू हियर ग्लोरिफिकेशन ऑफ गौर हरी रिअली प्रभू थँक्यू सो मच थँक्यू कितलं अर्थपूर्ण पदी आणि तुम्ही भारी भावपूर्ण जाऊन सांगली प्रभू भारी चंकोन सांगले भारी खुशी जाल प्रभू अशी तुम्ही प्रतिपटी येऊन आमकां पद नो आयकू चुका आणि अशी अर्थपूर्ण जाऊन आमकां शिकून दिवका म्हणून हांव मागता तुमगेले हरे कृष्णा दंडवत प्रणाम प्रभू सो मच माताजी एक ऑपॉर्च्युनिटी दिलेल्या सर्विस थँक्यू सो मच हरे हरे कृष्ण
हरे कृष्ण. आता मी तावळ सांगीत म्हणके देव केन्नाची अवतरण घेता जाल्यार देवालें चेडूपण पुरा भरती मनुष्य म्हणका आसना. आतां पूतनाक मान कांडव कृष्णान आतां तागेले कितलो अनगिनत लिला आसा. तांकां पुरा एक म्हणे इनह्युमन म्हणटा पळय ह्युमन कोचेक जायना तसले. तशीच ती आमी चैतन्य महाप्रभूल वरें केलो सकड लिला आसा भारी चंद. एक तो घोड करून नुसतो आशिल्लो चैतन्य महाप्रभू घोड करूं शिकिल्लो. तेदना आंगणान तो दिवडा पळयता. दिवडा तांणीता ताजी बाल तांणीत खंय आमिलो गौरंगा. सो ते कडेनी दिवड अशी कॉयल जावन न्हिदता तेन्ना ताजेर चंद करून न्हिदता. जन पुरा भितर तुका न्हयो खंय गेलो आमिल गौर खंय गेलो निमाय खंय गेलो निमाय खंय गेलो म्हणून सोदीत आसा ती. यो चंद करून ताजेर न्हिदला. ते आनी सुतुगांक घेतला ताका अनंत शेष न्हय ताका कांय देवाले सेवा करया म्हण दिसता दिसता ताचे खातीर आयला. तशे कडेरी ಸ್ವಲ್ಪ वेळान तोची चेरडाक सोडून गेलो खंय. सो तशी चेडू तशी प्राणीक वरें गत देव म्हणून आनी ते अनंत शेष आयलेलो तागेलें सेव करूंक म्हणून आमी आलोचन करीत. आतां आमी नेक्स्ट वचा नेक्स्ट कीर्तन सेशनाक. आतां हांव आपयता लोकेश शणै प्रभूक. प्रभू तुम्ही गीतावळी तुकून बुका तुकून सिलेक्ट केलेले जीव जागो सांगता आसत न्हय. भक्ती विनोद ठाकूर बरयल्ले स्वामीन बरयल्ले. हरे वही कृष्णा वही दंडवत माताजी प्रणाम वही प्रभू. वही दंडवत प्रणाम ऐकत असेल ना ऐकत ना येस येस परफेक्ट प्रभू स्टार्ट करेक्ट. ओके ओके. हरे कृष्णा. सकड वैष्णवाक दंडवत प्रणाम करता. आजी हांव कीर्तन संगो प्रयत्न करता जीव जागो गौराचंद बोले म्हणून हे श्रील भक्ती विनोद ठाकूर हन्नी बरयलेले. हे बुक्का नाव गीतावळी म्हणून हे बेंगॉली लँग्वेज ಅಂತ सर. आजी ऑफिशियल नाव अरुणोदय कीर्तन म्हणून. हरे कृष्णा. जीव जागो गौरा चांद बोले. जीव जागो गौरा चांद बोले. पोता निद्र जाओ माया पिशाची रखोले. पोता निद्रा जाओ माया पिशाची रखोले. जीव जागो गौरा चांद बोले. भजी बोलिया ऐसे संसार बितोरे. भजी बोलिया ऐसे संसार बितोरे. भूलिया रहिले तुम्ही अविद्यार भोरे. भूलिया रहिले तुम्ही अविद्यार भोरे. जीव जागो गौरा चांद बोले. जीव जागो गौरा चांद बोले. तुम्हारे लोहिते अमी होइनु अवतारा. तुम्हारे लोहिते अमी होइनु अवतारा. आम्ही बिन बंधुआर के आचे तुम्हारा. आम्ही बिन बंधुआर के आचे तुम्हारा. जीव जागो चांद बोले. जीव जागो गौरा चांद बोले. एनेची औषधी माया नशिबारो लागी.
येण्याची औषधी माया नशिबारो लागी हरी नाम महामंत्र लावो तुम्ही नागी हरी नाम महामंत्र लावो तुम्ही मागे जीव जागो जीव जागो गौरा चांद बोले जीव जागो गौरा चांद बोले भक्ति विनोद प्रभु चरणे पोरिया भक्ति विनोद प्रभु चरणे पोरिया जय हरि नाम मंत्र लोई लो मगिया जय हरि नाम मंत्र लोई लो मगिया जीव जागो गौरा चांद बोले जीव जागो गौरा चांद बोले होता निद्रा जाओ माया पिशाची रखोले होता निद्रा जाओ माया पिशाची रखोले जीव जागो गौरा चांद बोले हरे कृष्णा आज ट्रांसलेशन यशस्वी गौरांग महाप्रभु म्हणजे लॉर्ड गौरांग सगळ्यांके जगेतस सकाळी उठायची म्हळ्यार उठायची म्हळ्यार आत्मा संचे स्लीपिंग सोल्स सकाळी उठायची कितले वेळ म्हणून तुम्ही ते मायाल पाय निदताची म्हणून चैतन्य महाप्रभू सगळ्यांके जगेतस आणि कसं सांगते म्हळ्यार तुम्ही विसरल्यांची या भक्ती सेवे ताजे विषय पुरा तुम्ही विसरून गेल्यांची आणि या संसार येऊन तुम्ही पुनरपी जननम पुनरपी मरणम या चक्रांत पडलेले आसा तुम्ही उठायची पुरा आणि हांव पळय तुमगेर खातीर हांव आयलो अवतार घेवन आयलो हांव आणि एक कूड घासदावऱ्याची कसं म्हळ्यार हांव सोडल्यार तुमकां विंगड कोणेय गत ना कूड घासदावऱ्याची आम्ही बी ना बंधू आर केळाचे तो मारा म्हणून तो सांगितलं सर आणि हांव तुमकां एक वखद धाडला लायक एक वखद धाडला ते वखद पुरा पियाची हे वखद पिल्यार तुमकां लागील पिशे पुरो सोडता कसं वखद हे हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे हे हरिनाम मंत्र म्हळ्यार वखद हांव सगळ्यांक दिता तुमकां लागील पिशे पुरो सोडता तूं आणि हे पद बरयले भक्ती विनोद ठाकूर म्हणटाचे लास्टाक हांव चैतन्य महाप्रभूले पांयां पडता कसं म्हळ्यार म्हाका हरिनाम मंत्र दिलेला हांव देवाक साष्टांग नमस्कार करता म्हणून भक्ती विनोद ठाकूर सांगताची हरे कृष्ण लोकेश प्रभू वारी चंदकोन सांगली प्रभू तुम्ही रिअली आम्ही पुरा उठून बसली नीट करतात पुरा उठत बसली आता हरे आणि कृष्ण देवान सांगितलं म्हणता हा वायला म्हणून देव आयल दिवस भरती पाऊस काही आणि त्या दिवस हे काही कसं ने चंद्रग्रहण काही कळलं पुरा जण गंगा नदीतून गंगा हंगा नावचे गेली काही पुरा हरी हरी म्हणता असं काही तसं एक ऑस्पिशियस टाइम मारी देव आयली प्रत्यक्ष ती आम्ही भूमिरी प्रभू अशींची तुम्ही प्रतिपटी येऊन चंदुकोनो पद सांगा ओके हरे कृष्णा दंडोत राम प्रभू थँक्यू सो मच प्रभू हरे कृष्णा आता मी नेक्स्ट भजन ऐकवच्या विजया विषय नाही त्यांनी सांगू येतं असं ती गौरंग बोलिते हबे हे प्रार्थना बुकातून घेतला आणि नरोत्तमदास ठाकूरान बरेल असं हे पद हरे कृष्णा माताजी दंडोत नाम माताजी स्टार्ट करेत तुम्ही हरे कृष्णा माताजी हरे कृष्णा हांव ह्या कीर्तनाचे अर्थ सुरवेर सांगता जायत माता केदान आमकां ते भाग्य मेळटा
केदान आमगेल देहांतू कंपन जाता आम्ही देवाले गौरांग महाप्रभुले नामस्मरण केल तशी हरे कृष्ण महामंत्र जप करताना केदान आमगेल दोळे दुखून भावूक जाऊन उदय येता केदान आमग देवाले नित्यानंद प्रभुले कृपे मिळता तांगेल कृपेनी केदान आम्ही ह्या भौतिक जगताचे आशी पुरा आमका सान म्हणून दिसता केदान आमगेल मन परिपूर्ण जाऊन शुद्ध जाता केदान आम्ही ह्या भौतिक जगताचे आशे दुखून बाहेर येताच की तेदान आमका अर्थ करू घेऊन अर्थ करून घेवचे जाता की वृंदावन म्हळ्यार कसं नाही आणि राधा आणि कृष्णेल मध्ये रे आशिल्ल्या प्रीती आणि तांगेल मध्ये आशिल्ले संबंध म्हणल्यार कशी म्हणून तेदाना मेगेल हे आध्यात्मिक जीवन सफल जाता केदान हांव उत्साहपूर्वक जावन पुस्तक वाचिता हे स गोस्वामी श्रीला रूपा गोस्वामी आणि श्रीला रघुनाथ दास गोस्वामी नेतृत्वांतू हंगेल निर्देशनांतू म्हाका अर्थ करून घेवचे जाता की राधा आणि कृष्णल मध्ये आशिल्ली अपार प्रीती मेगेल एक आशी हे स गोस्वामी श्रीला रूपा गोस्वामी आणि श्रीला रघुनाथ दास गोस्वामीले पादकमल प्राप्ती करचे म्हणून नरोत्तम दास जी तांगेल पादकमलांतू प्रार्थना करताची कीर्तन सांगूक प्रयत्न करता गौरांगा बोलीते हबे पुलक शरीरा हरि हरि बोलीते नयने बबेनीरा गौरांगा बोलीते हबे पुलक शरीरा हरि हरि बोलीते नयने बबेनीरा अरक बेनीताय चंदीर कोरोना होइबे संसारा बसाना मोरा कबे तुच्छ हबे अरक बेनीताय चंदीर कोरोना होइबे संसार बसाना मोरा कबे तुच्छ हबे विषय चरिया कबे शुद्ध हबे माना कबे हम हेराबो श्री वृंदावना विषय चरिया कबे शुद्ध हबे माना कबे हम हेराबो श्री वृंदावना रूप रघुनाथा पादे होइबे अकुति कबे हम भू जाओ से जुगल प्रीति रूप रघुनाथा पादे होइबे अकुति कबे हम भू जाओ से जुगल प्रीति रूप रघुनाथा पदे रहु मोर आशा प्रार्थना करो ये सदा नरोत्तम दासा रूप रघुनाथा पदे रहु मोर आशा प्रार्थना करो ये सदा नरोत्तम दासा हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे
हरे कृष्णा माताजी. हरे कृष्ण माताजी भारी चंद कोण सांगली माताजी विजय माताजी भारी चंद कोण वाಯ್ಸ್ ಟ್ಯೂನ್ भारी चंद कोण सांगले मीनिंग्स वरे भारी चंद पद्य माताजी थँक्यू सो मच शिंच प्रतिपटी येऊन तुम्ही पद्य सांगका आम्ही ताजे आनंद पावका म्हणून हांव तुमगेले मागता भगवत पुराण कोंकणी टीम करून अवकाश दिलेला मस्त मस्त धन्यवाद माताजी. भारी खुश जाता म्हाका कीर्तन सांगच्याके. राईट माताजी एव्हरी टाइम येते तुमचं स्वागतच माताजी प्रति चंद कोण सांगतात माताजी आणि प्रभू सणवारे भारी चंद कोण सांगले थँक्यू सो मच हरे कृष्णा दंडोत प्रणाम थँक्यू थँक्यू. मुखार सुनोच्या आता एक चैतन्य महाप्रभूला एक सानाचे एक पास्ट टाइम सांगता हांव तुम पुरा जण ಗೊತ್ತ तसं जाल्यार वापस ऐकल्यार आमक वरे आमिल वरे हार्ट प्युरिफाय जाता एक दिवस एकलो ब्राह्मण अशींची गांव गुंवतालो ब्राह्मण येत काही नादियाक सो येमगेनु तेन्ना हागेले आनु येती म्हळ्यार जगन्नाथ मिश्रा येती म्हणून सत्कार करतात तुम्ही तशी तेन्ना तो म्हणटा की ब्राह्मण तुम्ही फूड दिवच नाका म्हाका म्हागेलें कसं म्हळ्यार हांवें फूड करून हांवें खावचें आनी तागेलें बाल गोपाल अशें ओके हांव ताका ऑफर करून हांव खावचें म्हणून तेन्ना जगन्नाथ मिश्र सांगता हो कांय हॉट ना म्हणून पुरा दायदन सामान पुरा ताका दिवंगे न्हू तुमकां कांय तोंदर ना तुमी कशें जाय की तशें रांदप करा म्हणून सांगता ते ह्यो वेरी भारी पायस ब्राह्मण तो चंदकून रांदप कर न्हू तो आनीक दोळ दंपून कृष्णाक अशी प्रे करता म्हळ्यार ऑफर करचे प्रे करता दोळ दंपून पळयल्यार ते निमाय येवन खावचे सुरू करता आमगेलें सानू बाबू चैतन्य महाप्रभू सांग बाबा आसतना खावचे सुरू करता तशी तो हाय हाय अयो म्हगेलें हांव दवरलें खाली मू हाणी देवाक आनीक ऑफर करूं जाय न्ही हांव कसं करचें म्हणटा तागेलें त्या बॉबेक पुरो जण येतात काही ना जगन्नाथ मिश्र कसं करचें म्हणून कळना की अरे म्हागे पुतान खाली मू ते दवरले कृष्णाक म्हूण दवर खाली मू म्हणून अशें करून कांय हेचें खाणाक ती आमी वापास पुरो तुमकां सामग्री दिता ती वापास प्लीज प्लीज तुमी वापास एक कूक कर न्हू तुमी म्हळ्यार भरती गांव सकट गुंगेन आयलें न्हू ब्राह्मण चांग तो एक्चुअली सो ते करा ती म्हणून रिक्वेस्ट करता ब्राह्मण म्हणटा की हां जायत म्हणून वापास केले री सेकंड टाइम अशी जाता कडेन री कसं करचें पळय हांव आतां पुताक बांदून घालता तितले भितर ಸ್ವಲ್ಪ रात जाता तिन्नी पटी करतना पुताक हांव आतां रुमांत घालून बीग घालता ओके तुमी हेचें खाणाक ते आमी पुरो तुमकां सामग्री दिता ती तुमी कांय तोंद ना अशें तुमी कर न्हू कडेन देवाक ऑफर करून खाया ती म्हणून सांगता ब्राह्मण लेक्के म्हणा तो देवा भविष्य म्हाका आज खावचें कने ना दिसता कले म्हळ्यार ह्या चेडूं येवन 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 खाता आसता म्हाका कसं न्ही ऑफर करूंक सोडटा ना देवाक म्हणून लेखता खंय म्हणून तू कडेन ह्या आनी तिन्नी पटी चंद कर न्हू देवाक सकट ऑफर कर न्हू प्रे करतना वापास येता खंय आमगेलो ताण कसं केला तागेले योगमायेन पुराजण न्हीद करेला देवान ओके पुराजण न्हिदली बरे ह्या ब्राह्मण आनी आमी निमाय मात्र निमाय खावचे सुकत के सीट समज खावचे सुकत के हाण अशी पळयल्यार देव खातास हक्क देव म्हणगोत ना हा कनकी सांचेरडू खातास म्हण लेखला कडेरी देव म्हणके तू म्हाका म्हण दवरलें नवे ताचे खातीर हांव खाल्लेलें म्हणगे न्हू हक्क ब्राह्मण कसं म्हणू अर्थ जायना के तेन्ना तो तागेले 8 भुजा ते ताजे दर्शन दाखयत ताका म्हळ्यार 4 भुजा शंखचक्र गदा पद्मा आनीक 2 इहंत कोळलू कडेरी 2 हातारी आनीक एक बेण्णे आनीक ते खावचे ओके तशी 8 भुजा दाखोवन ताका प्रत्यक्ष जातके तेन्ना ब्राह्मण भारी खुश जातके ताका म्हळ्यार तो सांगता तूं बरें कृष्ण हांव कृष्ण जावन आसतना बरें तूं येवन थंय नंद महाराजाला आसतना येवन हांव बरें तुका अशी उपद दिलेलें आसा सो तशी म्हणून कृष्ण सांगता बट कोणाक सांगनाका म्हगेलें हें रूप म्हूण तागेलें प्रॉमीस घेतके सो तें एक हें बारील एक खुशी जाली म्हाका हें काणी आयकून तशी तागेलें ताका उद्धार केलें तें ब्राह्मणाक चैतन्य महाप्रभून सान निमायन सो आतां नेक्स्ट वचया आमी आतां विद्याबाई माताजी सुंदर बाला सचिदुलाला सांगू येता सती हरे कृष्ण माताजी दंडोत प्रणाम तुम्ही स्टार्ट करेत माताजी हरे कृष्ण माताजी धन्यवाद प्रणाम हांव सुरवेक ताचे अर्थ सांगच्याक प्रयत्न करता माता सचीले सुंदर प्रिय जावन आशिल्लो पोतू श्री हरिले नाम संकीर्तनांतू नंतस तेगेल निटल्यारी चंदनाचे तिलक सुशोभित जावन जनाक मंत्रमुग्ध करता आस मागीर तांगेले मुद्यावळ सुंदर केस घाल्ल्यारी उरतस कई म्हणून अशी वर्णन केला तांगेल केसाचे अंबड कोण बांदिला आणि तांणी
गळ्याक घाल घेतिले रन्ना फुलाची माळ हरद्यारी ढोलतस तशीची तांणी नेशिल्ल्या भांगरा वर्णाचे पितांबर पाया घालेले घागर रुणुजुणू मधुर शब्द करतची लयबद्ध जावन नृत्य करत असच म्हणून सांगला श्री राधा आणि कृष्ण बांसुरी वाजितची निधुवनाचे वनांत ओटूची नृत्य करत असची आणि दिव्य रूपारी एक देही जल्लींची हे रूपारी विश्वरूपाले हरी हरी नादिया म्हणलेल्या नगरांतू येऊन प्रकट जाल्लींची तसल हे नयन मनोहर दृश्य पळोवन थोडे जन राधाकृष्णाले नाम घेतची गायन करताची आणि थोडे जन हरीले गुणगान करता लयबद्ध जावन मृदंग वाजित असच म्हणून हे कीर्तनातून वर्णन केले. हरे कृष्ण. सुंदर बाला सची दुलाला नाचत श्री हरि कीर्तन में सुंदर बाला सची दुलाला नाचत श्री हरि कीर्तन में भाले चंदन तिलक मनोहर भाले चंदन तिलक मनोहर अलक शोभे कपोलन में सुंदर बाला सची दुलाला नाचत श्री हरि कीर्तन में सिरे चूड़ा दरसी बाले बन फुल माला हिय पर डोले सिरे चूड़ा दरसी बाले वन फुल माला हिय पर डोले पहिनर पीत पतांबर शोभे नूपुर रुण जुणो चरणों में सुंदर बाला सची दुलाला नाचत श्री हरि कीर्तन में राधा कृष्ण एक तनु है निभुवन माचे बंसी बजाए राधा कृष्ण एक तनु है निभुवन माजे बंसी बजाए विश्वरूप के प्रभु जी सही आवत प्रकट ही नदिया में सुंदर बाला सची दुलाला नाचत श्री हरि कीर्तन में कोई गायत है राधा कृष्ण नाम कोई गावत है हरि गुण गान कोई गायत है राधा कृष्ण नाम कोई गावत है हरि गुण गान मंगल तान मृदंग रसाला बाजत है कोई रंगन में सुंदर बाला सची दुलाला नाचत श्री हरि कीर्तन में भाले चंदन तिलक मनोहर भाले चंदन तिलक मनोहर अलक शोभे कपोलन में सुंदर बाला सची दुलाला नाचत श्री हरि कीर्तन में नाचत श्री हरि कीर्तन में नाचत श्री हरि कीर्तन में. हरे कृष्णा. हरे मस्त कृष्णा. धन्यवाद माके अवकाश दिला. हरे सुंदर कृष्णा. बाला तुम्ही सुंदर जाऊन सांगली माताजी सुंदर बाला भारी चंद कोण सांगले खुशीदल माताजी अशींची प्रतिपटी येऊ का माताजी तुम्ही सांगू को भारी चंद तुम्ही वॉइस चंद कोण आमको भारी खुशीदल माताजी आणि मीनिंग्स वरे वंडरफुल मीनिंग्स थँक्यू सो मच. हरे कृष्णा. तर नेक्स्ट सेक्शन वच्चे तेजेक ना फुडें एक सान काणी सांगता
एक दिवस निमा एक केन्ना चंद कोण ड्रेस करता तागेले अम्मा सो त्या दिवस वरे चंद कोण डेकोरेशन करून आसतात की लायक लायक ऑर्नमेंट्स घालून आसता अशी भायर अंगणांत खेळता आसता तेदना दोग जाण चोर तांणी लेखके हो हें चल्लेलें हंगार पुरा बर्ती बंगार आसमू ताका गोरू कोण होर न्हू खंय पुणी लागीं फॉरेस्ट बर्ती थंय पुरा फूड पुरा बर्ती पुरा झाड पुरा बर्ती फॉरेस्ट आपून होर न्हू ते बंगार पुरा काण सोडया ते चल्लेक थंयची म्हणून लेखतात की तांणी कडे ता कुकळ घेता काय हंगा खांदेर तांगेन मनान तो तांणी खंयकी वता ते आपून व्हरता ती म्हणून बट हें देवाल इल्युजरी एनर्जी निमित्त तांगेन वयरी घाल न्हू देव कसं करता तांणी वापस वापस ते घरा येता खंय वापस वापस म्हळ्यार तांकां गोतना खंय वच म्हणून गोतना तिथं तांणी हें जालीं ती म्हळ्यार तांणी लेखतात तांणी फॉरेस्ट वता असं म्हणून बट देवाले चमत्कार म्हळ्यार तांणी घरा येद्राक येता सकाळी कळ्ळें तशी तांच्या रंग ते देवा खंय व्हरू जाय पळयल्यार कडे जन सकट खंय आसा तें आमगेला निमा येता बर्ती बर्ती पळय न्ही म्हूण सांगलें री आनी दोग जाण खोंग घेवन थंय राबली घरा येद्राकची तांगेन मनात आनी फॉरेस्ट वता आसा ती म्हूण घेवन अशी देवाले एक चमत्कार सो एक साना एक देवाले सांगलें हांवें सो हें पुरा प्युरिफिकेशना खातीर तुमी पुरा जाण हें पुरा काणी भारी चंद कोण आयकल आसता हांव पुरा सान सान सांगता आसता मागेल प्युरिफिकेशना खातीर माफ करा कसं न्ही मिस्टेक आसल्या री हरे कृष्णा आतां नेक्स्ट सेक्शन वचा नेक्स्ट आमगेले सना चेडू विष्णू पै आणि विभू पै आमगेले शाश्वती गंधर्विका माता जिले चेडू तांणी येता आसा ती खंयची सांगताची भज गौरांग कहा गौरांग ते सांगता आसा ती हरे कृष्णा हरे कृष्णा हरे कृष्णा स्टार्ट करीत देवा भज गौरांग कह गौरांग लह गौरांग रे भज गौरांग कह गौरांग लह गौरांग रे गौरांग गौरिया तू काहू तुलिया नचिया नचिया बेदा रे गौरांग बोलिया तू बाहू तुली नचिया नचिया बेदा रे भज गौरांगो कह गौरांगो लह गौरांग नाम रे भज गौरांगो कह गौरांगो लह गौरांगिरो नाम रे गौरांग बचिया गौरांग जपिला होय दुखी प्रसाद रे गौरांग बचिले गौरांग जपिले होय दुखी प्रसाद रे जग गौरांगो जग गौरांगो के गेलो नाम रे गौरांग बचिले गौरांग जपिले होय दुःखीरो अवसान रे हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्णा ट्रान्सलेशन सांगता वेळ देवा अम्मा सांगता हरे कृष्णा माताजी
हरे कृष्ण सांगा माताजी. देव गौरांगाला भजन करा, देव गौरांगाला जप करा, देव गौरांगाल ಬಗ್ಗೆ ಮಾತ್ರ ಉಲ್ಲಯ. कोण गौरांगाल भजन करतात की त्यांनी गौरांगाला प्राणशी दोन्ही हात वैर कोरनो नाचत गौरांगा म्हणा. गौरांगाल भजन कोरनो, गौरांगाल जप कोरनो, पूज केलेल मात्राक सर्व दुःखाचे निवारण जाता. हरे कृष्णा. श्री कृष्ण माताजी दंडवत प्रणाम. बारी दंडवत चंदपन प्रणाम. चढून हसता हसता पद सांगले ब्लिसफुल अरे ಖುಷಿ ಇದಲ್ಲೇ ಮಾತಾಜಿ. ಚಿರಡುವಾಗ ಬರ್ತಿ ಪದ್ಯ ತತ್ತವಳಿಗೆ ತಸ್ತತಿ ತತ್ತವಳ सांगता असती ಖುಷಿ ಇದತ್ ಮಾತಾಜಿ. थँक्यू सो मच. थँक्यू विशू अँड विभू. अशी येऊ का एव्हरी टाइम इथे. ಖುಷಿ ಇದಲ್ देवा. हरे कृष्णा. आता मी नेक्स्ट वचा नेक्स्ट सेक्शन आता नेक्स्ट एक लास्ट आम्ही पद्धत हर ग्रेस व्रजप्रेमी माताजी ती सची सुताष्टकम सांगू येता सती त्यांनी पदी सांगली मगेरी हांव ताजे मिनिंग सांगू ट्राय करता. हरे कृष्ण माताजी दंडवत प्रणाम. हरे कृष्ण माताजी दंडवत प्रणाम. थँक्यू माताजी. नव गौरवरं नव पुष्पसरं नव भावदरं नव लास्यपरं नव हास्यकरं नव हेमवरं प्रणमामि सचीसुत गौरवरं प्रणमामि सचीसुत गौरवरं प्रणमामि सचीसुत गौरवरं नवप्रेमयुतं नवनीतसुचं नववेशकृतं नवप्रेमरसं नवधाविलसात् शुभप्रेममयं प्रणमामि सचीसुत गौरवरं प्रणमामि सचीसुत गौरवरं प्रणमामि सचीसुत गौरवरं हरिभक्तिपरं हरिनामधरं करजाप्यकरं हरिनामपरं नयने सततं प्रणयाश्रुधरं प्रणमामि सचीसुत गौरवरं प्रणमामि सचीसुत गौरवरं प्रणमामि सचीसुत गौरवरं सततं जनता भवतापहरं परमार्थपरायण लोकगतिं नवलेहकरं जगतापहरं प्रणमामि सचीसुत गौरवरं प्रणमामि सचीसुत गौरवरं प्रणमामि सचीसुत गौरवरं निजभक्तिकरं प्रियचारुतरं नटनर्तननागर राजकुलं कुलकामिनी मानस लास्यकरं प्रणमामि सचीसुत गौरवरं प्रणमामि सचीसुत गौरवरं प्रणमामि सचीसुत गौरवरं करतालवलं कलकण्ठरवं मृदुवाद्यसुवीनिकया मधुरं निजभक्तिगुणावृत नाट्यकरं प्रणमामि सचीसुत गौरवरं प्रणमामि सचीसुत गौरवरं प्रणमामि सचीसुत
गौरवरं योगधर्मयुतं पुनर्नन्दसुतं तरणि सुचित्रं भवभावोचितं तनुध्यानचितं निजवासयुतं प्रणमामि सचीसुत गौरवरं प्रणमामि सचीसुतं गौरवरं प्रणमामि सचीसुत गौरवरम् अरुणं नयनं चरणं वसनं वदने स्खलितं स्वकनामधरं कुरुते सुरसं जगदाजीवनं प्रणमामि सचीसुत गौरवरं प्रणमामि सचीसुत गौरवरं प्रणमामि सचीसुत गौरवरं प्रणमामि सचीसुत गौरवरं प्रणमामि सचीसुत गौरवरं. हरे कृष्ण माताजी. हा अवकाश दिलेला मस्त धन्यवाद. व्रजप्रिवी माताजी भारी चंदकोन सांगला तुम्ही तोंडवर दाखले दत्तशिला चंदकोन सांगला भारी स्वीट वॉइसेस माताजी तुमगेला प्रतिपटी येऊन सांगा माताजी डिफरेंट सॉंग्स हा आम्ही बरे शिकतात तिथे हरे कृष्ण माताजी सॉरी माताजी हा ऑफिस लॅपटॉप तगून जॉईन केला नेक्स्ट टाइम हा ट्राय करता. ओके नो वरीज माताजी भारी चंदकोन सांगला तुम्ही थँक्यू सो मच. हरे कृष्ण. आता हाजी एक मीनिंग सांगू ट्राय करता हा गौराले अंगा कलर कुंकुमानी फ्रेश क्रीमचे बಣ್ण जावन आस तो एवर फ्रेश मनमत जावन आस तांगेल मनस्थिती नवी नवी भावपरवशरी आसता तांणी चंद नृत्य करता ती मनक उल्हास हाडोचेक हास्य वरे करता ती तांगेल अंगा कांती भंगराचे हळपा मणके आस शची माताले चंद पुत्ताक नमस्कार घालता गौरांग देवाल प्रीति जावन प्रीति पात्र जावन आस गौरांग देवाल प्रीति पात्र जावन आस तागेल देह कांतीत जावन आस तांगेल नवी ड्रेस चंद शैली जोडसिला गौरांग कृष्णाल मधुर प्रेम रिलीज करता आणि नवविध भक्तीचे तो एक्झिक्यूट करता तो भरती मंगळकर स्वभावाचे स्वामी जावन आस तसं शची माताल पुत्ताक नमस्कार घालता गौरांग श्रीहरील भक्तींतू मुळगून आस आणि हरिनाम पठण करता आस हरिनाम चांट करताना बोटांनी काउंट करतानी हरिनाम तक्का भारी इष्ट केन्ना प्रीतीचे दोळे उद्दक गौरांगाले दोळे तुकून पडता असता तशी आशिले शची माताले पूत गौरांगाक हांव नमस्कार घालता. गौरांग मनुष्य कुलातुकून भौतिक अस्तित्वाचे दुःख परिहार करता गौरांग उन्नत आसक्ती आशिल्लेले फायनल डेस्टिनेशन जावन आस तो सगळ्यांक कृष्णाल प्रेम आस्वादन करूक प्रेरण दिता तसल शचिल पुत्ताक हांव नमस्कार घालता. गौरांग शुद्ध भक्ती मोटिवेट करता तागेल भक्तांक तो भक्ती आकर्षक जावन आस तो भारी चंद करून डान्स करता गावाचे यंग चेल्लींवरे डान्स करचेक मन जत तांकां केन्ना गौरांगाक पळयता कितें जाणा तशी तसले सची माताले पुत्तू गौरांगाक हांव नमस्कार घालता. तो करतालो चंद करून प्ले करता आणि स्वीट मेलोडियसली पद सांगता तसल भक्तांक चंद करून नाटकीय जावन नृत्य करचेक प्रेरीत करता तसल शची पुत्ताले गौरांगाक हांव नमस्कार घालता. गौरांग कालकाला संकीर्तन चळवळींतू प्रधान जावन आस कलिकालाचे तो वापास अवतरिसले नंद महाराजल पूतू म्हणल्यार आमी कृष्ण हे भूमीचे अत्यंत आकर्षक आभूषण जावन आस गौरांग तागेले प्रज्ञ केन्नाय कृष्ण ध्यानांतू स्थिर जावन आसता तसल शची पुत्ताक गौरांगाक हांव नमस्कार घालता. तागेल दोळ पादकमल वस्त्र पुरा उदय जावचे सूर्याले नमुने रेड कलर जावन आस आणि पुरा प्रपंचाचे जीवन सुमधुर जावचेक गौरांग आशीर्वाद करता. प्रपंचाद्यंत जीवनाचे सिही परिमळ जागृत करता तो तसल शचीपुत्र गौरांगाक हांव नमस्कार घालता. हरे कृष्ण हरी बोल. आता मी कन्क्लूड करया आमगेले आयचे प्रोग्राम नरसिंहारती सांगून आणि ಕೆಲವು हे आस अनाउन्समेंट्स ते एक सांगतात मागीर नरसिंहारती सांगताली आमगेली राजेश्वरी राव माताजी फर्स्ट हांव